देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक पवित्रत्मो आमकां सर्गींचे विशय कळीत करता. सर्गींचे गुट आमकां कळीत करता. देखूनच आयच्या वाचपान म्हणटा, जो कोण सर्गींत जावन आयला, सर्गींच्या विशयांत ताचें उलोवणें. जो कोण भुमीचो ताचें उलोवणें भुमीचेंच जावन आसा. आज आमी सगळे भुमीचेंच जावन आसा. आमकां देवान आकारलां वय, पूण आदां वरवीं आमी पातकाच्या सैमांत बुडून गेल्या आनी अनितिवंत जाल्ल्या आम्हा सर्वांचें उलोवणें आमच्या कुडीच्या सैमाचेंच जालां आनी आमच्या कुडीच्या सैमा वरवीं आमी देवाक सोदूंक साध्य ना. बगर कोण जेजू क्रिस्तांतय एक जावन, जेजू क्रिस्ताच्या मरणांत एक जावन, जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणांत एक जाता, वांटेली जाता, ताका भरपूर रितीन माप मेजाप नासतना पवित्रत्मो देव फावो करता. वय भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांक ही पवित्रत्म्याची गरज आसा आनी हेंच शिसांतय घडलें आनी शिसां लागीं थंयसर धैर्यान थंयसर त्या याजकां मुखार, धर्मशास्त्रा मुखार आनी मुखार जेजू क्रिस्ताचें नांव तुमी उलो मारूं नजो, जेजू क्रिस्ता विशीं तुमी बोधन कर नजो म्हणून सांगता आसतना थंयसर म्हणटा, आमी कोणाक कालजयचे? देवाक की मनशांक म्हणून थंयसर धैर्यान उलोवंक तांकां साध्य जालें. मात्र न्हय, तुमी त्या जेजू क्रिस्ताक मोर्न दिलें, तुमी क्रुसायलो ताका, पूण तो जेजू क्रिस्त परत जिवंत जाला आनी हाका साक्ष आमीच आनी आमच्या भितर असो तो पवित्रत्म असो हाका साक्ष म्हणून धैर्यान ते उलोवंक लागले. मात्र न्ही, वर्ती साक्ष ते जाले. आज भाव भयणीनो, आमी साक्ष जावचें म्हळ्यार कितेंय आमच्या कुडींत कितें सकड थंयसर अद्भुतां जाल्यां जावंक पुरो जायतीं अद्भुत आमच्या जिवितांत जाता, ती साक्ष न्ही. बगर साक्ष म्हळ्यार जेजूची जिणी जिवोवची साक्ष जावन आसा. मोरयेन थंयसर पवित्रत्म्याचें बोळ तिणें घेतलें आनी थंयसर ती जेजू क्रिस्ताक गर्भेस्त जाली. मात्र न्ही, ती वर्ती साक्ष जाली. कितें? जेजू क्रिस्ताक आमकां तिणें फावो केलो. कशें फावो केलो? तिकाच तिणें समर्पण दिलें. मेल्यारय हांव जेजू खातीर, जियेल्यारय हांव जेजू खातीर म्हणून तिणें तिकाच ओपून दिल्ले वरवीं थंयसर आमकां जेजू क्रिस्ताक देखूंक शकता. तशेंच भाव भयणीनो, ती वर्ती साक्ष जावन आसा. जेजू क्रिस्त वर्ती साक्ष. जेजू क्रिस्तान कितें केलें? जेजू क्रिस्तान ताच्या तोंडार थुकल्यार तो थंयसर एकच एक उतार ताणें भायर उलोवना. थंयसर मौन तो रावलो. आज भाव भयणीनो, हीच साक्ष जावन आसा. जर तर तुजे विरोध 1000 लोक उलयल्यार तूं मौन रावचेंच थंयसर वर्ती साक्ष जावन आसा. ही साक्ष जेजू क्रिस्ता बरी जावचेंच साक्ष जावन आसा. खंय खंडन करूंक आसा थंय खंडन करूंक आसा आनी पवित्रत्मो कितें सांगता तें करूंक आमकां प्रेरण आनी माप मेजाप नासतना ताका इसारतल्याक तो पवित्रत्म फावो करता. तर आमकां पवित्रत्म्याचें बळ गरजेचें. पवित्रत्मो केदाळा शिसांच्या वयर आयलो, त्याच्या बळान तें भरलें आनी तवळस तें साक्ष जालें. आज आमकां ही साक्षेचें जिवीत जिवंक जेजू क्रिस्त आपणे दिता. आमेन.